मुंबई हल्ल्यासारको पॅरिसाचेरूय आत्मघाती आकांतवादी हल्लो 8 कडे हल्ले सुमार 150 जाणांक मारले फ्रांसान देशांत पयलेच फावट घोषित केली आणीबाणी लोकांच्या विरोधाक भाजपाचो आक्षेप भाजपा म्हणटा इफी भशेन डिफेन्स एक्सपोकोय विरोध मुख्यमंत्री म्हणटा एक्सपो वांगडा एरो शोय शांताराम म्हणटा रक्षा मंत्री जाला ब्रोकर तियात्रांचेर सेन्सर घालप काय ना सरकारान थारावपाचे कमर्शियल तियात्र अकादमीक लागना तियात्र अकादमीन हात फाफुडले मिकी म्हणटा तियात्राचे नावान राजकारण मिरामार दोनापावल रस्त्याचे कामाचेर मुख्यमंत्री बेजार नवे कॉन्क्रीटाच्या रस्त्याक वेरो मुखेल सचिवां वरवीं चौकशी पार्सेकारान केलें इन्स्पेक्शन जीएसआयडीसीक उजरायली गोंयच्यो जमनी राखून दवरपाचे काम गोंयकारांचे खासा दर्जाची गरज ना स्पेशल स्टेटसाचेर बीजेपीचे यू टर्न वेंचणुके वेळार दिल्या उतराची याद केल्यार बीजेपीची जाप ना गोंयांतली बेकायदेशीर घरां कायदेशीर करपाक सरकारान जिल्लोधिकाऱ्याक आनी येणावळ सचिवाक दिवपाक लायली आंकडेवारी 28 फेब्रुवारी 2014 मेरेनची घरां करतले कायदेशीर फ्रांसाची राजधानी पॅरिसात आकांतवाद्यांनी 8 सुवातांनी आत्मघाती हल्लो केलो आकांतवादी हल्ल्यात शुक्रारा रातीं सुमार 150 वयर लोक सोंपले फ्रांसाच्या आकांतवाद विरोधी फाट्यान 8 आकांतवाद्यांक सोंपयले नॅशनल स्टेडियमा भायर 3 स्फोट जाले 1,500 सैनीक आकांतवाद्यां आड लढपा खातीर पॅरिसाच्या रस्त्यांचेर देंवल्यात इराक आनी सिरियाच्या इस्लामीक स्टेटाच्या आकांतवाद्यांकडे मोहीम सुरू केल्या उपरांत फ्रांसाचेर आकांतवाद्यांनी हो हल्लो केलो बीजेपी म्हणटा लोक इफी भशेन डिफेन्स एक्सपोकूय बेश्टेच विरोध करतात फुडल्या वर्सा मार्चांत डिफेन्स एक्सपो बरोबर बेतलांत एरो शोय जातलो गोंय सरकारान सध्या खंय एकाच वर्साची मान्यताय दिल्या म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयता मात डिफेन्स एक्सपो खंय इफी भशेन चल्लो जाल्यार कायम दवरपाचो खासदार शांताराम नायक म्हणटा एम्साक दिवंक सरकाराकडे जमीन ना डिफेन्साक जमीन दिवंक मात आसा रक्षा मंत्री पर्रीकार सरकाराचो ब्रोकर जाला अशें शांतारामाचें म्हणणें गोंयान बेतलान फुडले वर्सा मार्चांत जावपा आशिल्ले डिफेन्स एक्सपोक एका वर्सा खातीरच खंय मान्यताय दिल्या एक्सपो बरोबर एरो शोय जातलो हो एक्सपो आनी एरो शो गोंयान बरो जमल्यार इफी भशेन फुडें चालू उरपाचो आमी एका वर्सा खातीर म्हणटा बेनिफिट कितले मेळटले हे पळोवया आनी ताच्या नंतर फुडें कंटिन्यू करप दुसऱ्या वर्सा दिवप की ना दिवप हे सरकार ठरयतलें डिफेन्साचो प्रपोजल आसलो पयलो डिफेन्स 2016 डिफेन्स एक्सपो करपाचो आनी विल बी परमनंट वेन्यू फॉर एरो शो म्हटलेले अशें तेंचो प्रपोजल आहा गव्हर्मेंटाक आमच्या सो तो एरो शो करूं ना आमी तो पास करूं ना आमी दिता आसतना एका वर्सा खातीर दिता फक्त डिफेन्स एक्सपो एरो शो खातीर दिवं ना ना दोनूय गोश्टी एरो शो दोनूय एरो शो परमनंट वेन्यू मागला नाही मागोव रे मागल्यार एरो शो सुद्दां एका वर्सा खातीर दिला हय पण ही 6 लाख स्क्वेअर मिटर लँड जस्टिफाय अरे थंय जाता 30,000 स्क्वेअर मिटरची प्रगती न्ही पूण हांगा मोठो शो करचो न्ही बीजेपीकूय डिफेन्स एक्सपोन इफी दिसता सेम प्रॉब्लेम तोच प्रॉब्लेम केन्ना केलो इफीक की आमकां इफी नाका प्रोटेस्ट फ्रॉम पीपल एंड टुडे इफी हॅज गिवन सो मच टू गोवा सेम थिंग इज विथ दिस डिफेन्स एक्सपो गोंय सरकाराक एम सारकेल्या इन्स्टिट्यूटाक जमीन दिवंक जायना आनी रक्षा मंत्रालयाक अश्योच काडून जमनी दितात म्हूण राज्यसभा खासदार शांताराम नायकान विशय काडलो रक्षा मंत्री पर्रीकार खंय डिफेन्स आनी सरकाराचो ब्रोकर जाला We are searching for 200 acres of land which is required badly for All India Medical Institute proposed project. In such circumstances, squandering the precious land, is it a worth decision? And it is unfortunate that our Defence Minister Sri Manohar Parrikar is practically acting as a broker, trying to do his best to see that precious land of Goa is given to the Defence Ministry for its song. इफी गोंयान येतकच व्याप दिल्ली परस कितलेशेच पट वाडलो
डिफेन्स एक्स्पोचेय तेच. सध्या तो दिल्ली प्रगती मैदानार जाता. आता गोंय सरकारान 6 लाख चौखण मीटर जमीन एक्स्पोक दिल्या. एरो शोक 3 किलोमिटरांची एअर स्ट्रीप उबारची पडटली. उबारिल्ले इन्फ्रास्ट्रक्चर डिफेन्स मंत्रालय सोडटले म्हणजे परस सरकाराची भाशा पळयल्यार गोंय एक्स्पोचो परमनंट व्हेन्यू जावपाचीच शक्यताय चड. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. तियात्रांचेर सेन्सर घालप काय ना तें सरकारान थारावपाचें. अकादमी अनुदान दिता त्या तियात्राकच अकादमी अटी घालपाक शकता आनी तश्यो अटी आतांय आसात. कमर्शियल तियात्रांचेर अकादमीचें नियंत्रण ना म्हूण अकादमीच्या अध्यक्षान हात फाफुडले. दुसरे वटेन मिकी तियात्रिस्तांचेर चळावला. फ्रांसीस दे तुयेन आपली 89 वर्साची आवय आनी भुरग्यांचो कांतारांत उल्लेख केलो म्हूण खंय तो अब्रू लुकसाणीची केस घालतलो. मुगे इनोसेंट भुरग्यांचेर कांतरां म्हणटले. हे पाट मुगे 89 इयर्स ओल्ड मुगे मायचे कांतरां म्हणले. हांव नको मुगे भुरग्यांनी आनी मुगे फॅमिलीन त्या दुखयता उंची घालतो. आनी 2 दिसांनी कित्याक म्हाका आतां ती कांतरां रेकॉर्ड धाडला पुलिसांनी धाडला ते हांव CD काडटलो म्हणजे एक्सपर्ट लॉयराकडे दितलो आनी ते डेफिनेटली केस घालतलो. रवींद्र भवन हे पब्लीक प्लेस ती फ्रिस्किंग करून आसतना गान घेवन मनीस भितर कितको पावता कळटा आनी तर गान नाचिल्ले जाल्यार PIF मार्गांव पुलिसांनी ताका लायसन्स दाखोवपाक कित्याक लागलें. ते मिकीके घरा लायट ना म्हणून इंजिनियर हाडप ना मिकी भाशेन पूण परचे देर आर फ्यू पॉलिटिशियन्स ताका पे करून कांतरां म्हणून लायताय. पॉलिटिशियन चुकतले आसता मरे तेजे बारा कंप्लेन पासून करपाक मरे. मिकी पाशेको इलेक्शन झुजतलो परजे बोले आनी आपले सारखे पॉलिटिशियन पॉलिटिक आहा ते लोकांक पंच करतलो आनी बेकायद्या प्रमाणे कांतरां म्हणून तियात्रिस्तां म्हणून वाबरूपणा पेडी करूंक लागप. म्हणजे इतली म्हणणी बाबा कांतरां म्हणटा आसतना मर्यादेन म्हणले पूण हिसाबा भायर वचनाका. तियात्रिस्टांनी मर्यादा सोडूंक जायना. दुसऱ्याच्या खाजगी आयुश्यान कोण कितें करता तें पळोवप सारकें न्ही म्हूण तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष आगोस्तीन तिमोदोचें मत. तियात्रांचेर सेन्सर घालप काय ना तें खंय सरकारान पळोवचें. माय कडल्यान गांवांत तियात्रां दिताय तितून आमगेलें सारकें बरयल्लें आसता गव्हर्मेंटाचेर एगेन्स्ट रिलिजियसाचेर कांयच एगेन्स्ट आसचें ना म्हणून. जी पाटी सारकें लोकांले पर्सनली वचपाक जायना. तियात्रिस्तांक आमी लोकांले बेड कितें आहा तें हाडटा पूण राणी हाटल्यान गोबर सगळ्यांना आसता सारकें अंडर द बेल्ट वचपाक जायना. आमकां ते दुसरी तेंगे कमर्शियली जे पळय तियात्रां कितें करता ते आमकां चड अशें लागना. चोय सेन्सरशीप म्हणटा ती इज अ प्रेरोगेटीव ऑफ द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार ती घालपा जाता ना घालपा जाता दॅट इज गव्हर्मेंट चिंततलो. रवींद्र भवनात तियात्रा वेळार घडले ती लोकांची उत्स्फूर्त प्रतिक्रिया. तातूंत गैर कितें काय म्हूण BJPचो प्रस्न. But he claimed them are his people. You say they are his people. And if there are some sporadic cases, if I don't like somebody and I create some problem for a song or something, can you call it really intolerance? I mean, those are sporadic things. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक विराम.